क्लॅरिसा, आंटी. हे नोट तुवें चालू दवरला हा? उदका इबाड कित्याक कोताय गो तुमी? कितें गे आंटी तूं, ते येदेशें उदो मगे ते चड खबर. हे भुरग्यांक उदका वालोर पडपा ना. ते तो शिकता म्हण देवा खबर, देवा बोगोस सायबा हांकां. आंटी, घे तुगे गरम उदक. Thank you. हांगा चिरयत दिसता. क्लॅरिसा, गोंयच भरपूर आसा गो म्हाका. केदो काय गोंय पावल्यार पुरो जालें म्हाका. सारकें गे आंटी, गोंयच भरपूर उगडास येता. आमगे भुरगेपणार तूं आमकां न्हंयको गे न्हयता ती, आमकांय बर उदकां खेळटालीं, काय बर जोरीको खेळटालीं. खंयच्या टायमार दर्याक वचोन बरें दर्या उदक न्हांवतालीं. आमगे आनी आतां भुरग्यांक चोवपा मेळटलें हेच्या मुखार. तो आतां इश्यू चल्ला तो चेल मगे तें म्हादया लागोन कितें आम जगोटे खबर ना तें आतां. क्लॅरिसा, तूं भुरगीं आहाय? हय आंटी, देवा कृपेन एक म्हाका चोड जाला. आनी ते भुरगीं जाल तेन्ना तेंकां कितें खावयलां? शीत, कोडी, नुस्तें या चिकन गो? आंटी, तूं बरी ना. ते येदे भुरग्या तसो हावयताय, आवयके दूद दिताय न्हू. कित्याक गो? कित्याक ते आवयगे दूद पिवपा जाय तेका? तूं आनी कितें गे आंटी, तूं एक आवय मगे. ते आवयगे दुदा गोडसाण कितली तुका खबर ना. म्हादय म्हणल्यार ग्रेट मदर. जे भाशेन भुरग्या आवयक दुदा गरज आहा चोय, ते भाशेन गोंयच्या लोकांक म्हादयची गरज आहा. आनी जोरी तर म्हादयाचो एक एक उदका थेंबो आम सांबाळपा नाय जाल्यार न्हू, जेन्ना तुगे भुरगीं गोंय वयतलीं न्हू, जे भुरगेपण तुवें एन्जॉय केलां तें तांकां मेळपा ना. आंटी, म्हाका ती सोजमायलें, आतां लोकांक कितको सोजमायतो तूं? लोकांक हेंच समजावपा राजदीप आपणागे टीम घेवन गांव जालो जाणटो हो नाटक घेवन पयलेच फावटी युके शारांत येता. 20 तारखेर सप्टेंबराच्या हो नाटक जातलो सावथ हॉल. तुका मुगो हांव पोस्टर दाखयता आनी तेचे सगळे डिटेल बरयलो आहाय. तूं तुगे आख्खी फॅमिली घेवन यो.